मग आळ भाव भयणीनो, आज आमी सद्या काळाचो 30वो आयतार देवस्तुतेचें पयलें वर्स आचरण करता. 30th संडे ऑफ द ऑर्डिनरी टायम सायकल ए. आयची वाचपां तुज्या देवासो आनी तुज्या पेल्याचो मोग कर, तुज्या देवासो आनी तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणलो संदेश दितात. परिक्षेक तयारी करची भुरगीं आपल्या मेस्त्री लागीं विचारतात, आमी शिकल्ल्या जायत्या लिसांवां पैकी खंयचें लिसांव वा खंयचीं सवालां चड म्हत्वाचीं वा चड गरजेचीं. त्याच प्रकार जुदेवा मदें एक सवाल तांचे थंय आसलें, आमकां पाळूंक आसच्या जायत्या नियमां पैकी इतलीं नियमां आसात, ह्या नियमां पैकी अती गरजेचें अती म्हत्वाचें नियम खंयचें, प्रमुख नियम खंयचें, हें तांचें सवाल जावन आशिल्लें. ह्या सवालाक जेजू क्रिस्तांव जिणेंत मोग प्रथम स्थान घेता म्हणून लोकांक शिकयता. त्याच प्रकार देवा थंय मोग आनी मनशां थंय मोग, ह्या दोना भितर आसा तो लक्षिल्लो संबंद समेत तांकां दाखयता. तर आज वाचपांच्या नियाळा वेळार देवासो आनी पेल्याचो मोग करूंक जेजू तावन गरजेचो आदार मागया. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. मातेवाचो वांजेल अध्याय 22 वळ 30 आनी 4 तावन 40 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्सस 34-40. जेजू न्हू सदुसेवांचें तोंड धंपयलें म्हणून आयकून फरिजेव संगता मेळ्ळे आनी तांच्या मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री नियमशास्त्रचो अतिवर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर, होस अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताचे धरको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचें उतर बांदून आसात. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, ही गरजेंत कुर्सावाटे वेळार ती मुखार. जेजूचें कस नियाळण सुस्कान सुस्कान ती रडटा, जेजूक ती बुजयता. ही गरजे तावन घरा पाटी पावल्लेंच ती तिच्या घरकामाच्या चेडवाक फ्रिजान दवरिल्ली केक सोर्न खेली म्हळ्ळ्या खातीर ताची पांती धरन ताची तकली ती वण्टी कापटिता. हून काय लात्यान ताका दाखता, ताच्या दोळ्यांक मिरसांगचो मेत चिरडिता. तूं जेत आसल्या सोट्ट्या खातीर गो तो कुर्सार मेलो, ताचे खातीर सोसगो आतां म्हणशिऱ्या. सदां कुमसार कुमगार खाकियंत देंवसार, सदां कुमसार कुमगार खाकियंत देंवसार म्हणली सांगणी तिच्या जिवितांत सूख गी. तिणें कितें केलें तें आमचे थंय खंडीत जावन घडना आसयेत, पूण एकानय एका रितीन पेल्या कश्टूंची तांच्या दोळ्यांत दुकां हाडोवची आत्तां धाकल्यांत हांवें सांगल्या प्रमाणे
त्या स्त्रिये परी देवाक फुलां उडोवन पेल्याक फतर उडोवचे तसली लक्षण म्हजे तुजे थंय नांतच म्हणून हांवें आनी तुवें खडाकडी संगीत गी. तो एक गुरू देवाक रूप पळोवंक ताचे लागीं उलोवंक आशिल्लो. त्या देखून तो एका उबार दोंगराक सोडून येता. त्या पर्वताच्या तुदयेर तावन देवाक भोब मान तो अशें उलो करता, पळय देवा तुजो भक्त तुजे सरशी आयला, तुजे लागीं उलोवन तुका समजोवन तुजी वळख हेरांक दिजय लोकांक दिजय म्हणून तो हांगा पर्वताच्या तुदयेक आयला. तुज्या भक्ताक तुजें दर्शन तूं दिनाय गी. अशें जायते दीस दोंगर सोडून ह्याच उतरांनी तो देवा लागीं मागता. एक दीस हेंच मागणें, तुजें दर्शन म्हाका दिनाय गी, तुजो भक्त हांगासर तुका मेळोंक आयला, हें आसलें मागणें तो म्हणून आसतास्तनांत एक थाळो ताका आयकता. इश्टा, ह्या पर्वताच्या तुदयेतावन तुवें देवाची सोदना करचें आनी तुज्या देवाक भेटोवचें तें मागणें व्यर्थ जावन आसा. आळे तुजो देव हांगासर पर्वतार वरें विंगडना, तो थंय तुज्या भावा भयणी मदें आसा. केदाळा तूं तुज्या पेल्या सो मोग करताय, तेदाळा तूं तुज्या देवा सो मोग करताय म्हणलें सत तुवें जाणा जाय जाय. आयचें पयलें वसप निर्गमन ग्रंथांतलें 22:20-26 वळी तावन विंचून काडलां. एक्झोडस चॅप्टर 22:20-26. इजिप्त गांवांत फरवेच्या सर्वाधिकारी राजवटकाय काल हेब्रेव लोक या इज्रायल लोक कष्ट नासलो. तो वळ हेब्रेव लोक या इज्रायल लोक इजिप्तांत फरवेच्या गुलामकपणांत तो कष्ट नासतना देवाक तो बोब मारता. तो वळ देवान तांचेर दया दाखयली, कश्ट तेल्या लोकांचेर देवान दया दाखयली. मोयजेक तांचो मुखेली जावन ताणें नेमलो आनी फरवेच्या गुलामपणांतावन बसयल्ल्या गांवांक वरची जबाबदारी मोयजेक देवान दिली. मोवाळ मोगाळ आनी काकुळदार सर्वेश्वरान आपल्या पर्जे थंय आपणासो मोग कसो कार्यागत केलो, तशें आपल्या इज्रायल पर्जेनी समाजांतल्या परकी विधवी अनाथ तसल्या गरजेवंत आनी आबाल वर्गांतय मोग आनी हुस्को कार्यरुपी दाखयजे म्हणून आयचें पयलें वसप स्पश्ट सांगता. कशें देवान कश्ट नासल्या लोकांतय बिरमोद पावन तांकां ताणें सुटयलें, ताचो मोग कार्यरुपी दाखयलो. तशेंच इज्रायल पर्जेनी तांच्या समाजांत आसल्या सर्व परकी विधवी अनाथ, एकाच उतरान सांगचें जाल्यार गरजेवंत आनी आबाल जावन आसच्या लोकांतय तांणी तांचो मोग आनी हुस्को कार्यरुपी दाखयजय म्हणून देव आशिल्लो. परक्यांक विधवींक अनाथांक एकाच सुत्रान गरजेवंतांक आनी आबाला व्यक्तींक अनाथांक जर तर कोणीय कश्टलें जाल्यार सर्वेस्पर कश्टतेल्यांचे पक्ष घेतलो आनी अपराध्यांक शिक्षा लायतलो म्हणून देव आज मैजे मरिफात लोकांक कळयता. जें कितें सर्वेस्परान पाळलां तेंच आपल्या पर्जेन पाळूंक तो तांकां शिकयता. जें कितें हांवें पाळलां पळया थंयसर तुमी कश्ट नासल्यात, त्या वेळार हांवें तुमचेर मोग आनी हुस्को दाखयलो, त्याच प्रमाणे आतां म्हज्या पर्जेनी म्हणजे तुमी इज्रायल पर्जेन अशेंत करी जय आनी तें पाळी जय, हेलांक हुस्को दाखय जय, मोग दाखय जय म्हणून देव तांकां शिकयता. कित्याक देव ताच्या पर्जेक जावनसो अन्याय सोसिना, देव ताच्या पर्जेक जावनसो अन्याय सोसिना. जेन्ना आमी हेरांक अन्याय करता तेन्ना देवाचेरच आमी आड वेता म्हणून आमी मतीन दवरचें. आयच्या सुवर्तेंत मेस्त्री नियमशास्त्राचो अतिवर्तो उपादेश कोणसो, गरजेचो उपादेश कोणसो, एका फरिजवान जेजू लागीं विचारिल्लें सवाल आमी आयकलें. हें सवाल विचारिल्ल्या फरिजवाचो उद्देश जेजूक पारखूंचो जावन आसलो जावं की पुरो. तरी हें सवाल जुदेवांक बारीक गरजेचें जावन आशिल्लें. ताणें सवाल विचारूंक की एक कारण आशिल्लें.
Devan Israel Purjek Moise Mukantra Sinai Purvatar Dhav Pades Tanendille Pun Jezu Muni Saun Ya Samsari Yatastana Zudevancha Dharmik Mukheleni Dhav Padesank Her Niyama Sabbat Cha Disa Sandarbi Sambandhi Tainsar Niyama Tani Kutsilli Kut Majiniye Sambandhi Tani Niyama Kutsilli Tachopran Devalan Sarja Sacrifisa Ani Magnya Sambandhi Kutsun Kutsunu Soishin Thera, Arnura Hadimuru, Malar, Soishin Teen, Sadit, ya extra Mimantam, Niamanzang Bowli. Devan Sinai Parvatar Da, Upades Dille Zalar, Taka, Soishin Ani Teen, Tani Kutsili, Ashe, Soishin Thera, Niamanzang Bowli. Hachepaiki, Donshi Souda, Innura Hadinal Kuniyama, Tenkarizai, Munon Shikon Dimcheta Selinda, Unaselinda Lar, Munura Arvatai Dutainsar, Yenkurung Nuzo, Tenkurung Nuzo, Munon Bandar Galcheta Selinda, Unaselinda Lar, Sade Lokak, Hinsar Niyama, Avemele Suishiani Terra Niyama, Yek Wojengashen Zang Pauli, Ya Niyama Dwari, Tanchen Jivan, Kast Tanchen Zalle, Konso Upades Mahatvaso, Kanchi niyamam palijes zalni, kanchi palunku sad garjechi, kanchi pal chintitli garjechi nahi, manon konakat kalit natle. Zudevancha shastryankade nisarlen zalyar, tancha parmane, zudevancha shastryan parmane, soishin thera niyamai adhik mahatvachi, garjechi ani palijes zali. Soishin thera niyamai sadya lokan palijai. Dekhun samjoni jodcha iradyani jaung puro. Ya Jezu par kuncha iradyan jaung ki puro ek shastri aaj Jezu lagi niyam shastra so ati varto upades kuncho manan visakta ya savalak Jezu dilli jap mati ekdam grest ani sangatas jan vayabrit Jezu manta sagla tuja kaljan sagla tuja atmyan sagla tuja manan sarves paraso tuja devaso tu mokkar vatsu ati varto ani pratam upades Ani dusroi tachet sarko, tu zo kartai to so, tu ja pelea so tu mokar. Ata, ye aikat astana, tumcha motinti ek sahal saval udeunche sahaz. Tar dav upades palche nakat gi, ata Jezu nu, saglya tuja kaljan, saglya tuja atmyan, saglya tuja manan, sarves paraso mokar, vo ati varto upades, ani tacha upran dusroi tachet sarko. Tu zo kartai tu zo, tu ja pelea so mok karmanan sangle. Don upades tani tain sar dile. Mantastana, Devan Sinai Parvatar dile te da upades palche nakadgi e saval tumcha motik yong puro. Ya savala ki da upades ami palche nakadgi ya savala ki Jezusu az vaspantas zap dita. Jezu sangta ya don upadesantas या दोन उपदेशांनीच सगळे नियम शास्त्राची शिकवणू तैसा राटा पुनसा अर्थितलोस देवासो मोक करतलो देवाक मान देता त्याचे नाव व्यर्थ काढिना संगतस आयतर संत बगेनपणी सांभाळता पहिले असो मोक करतलो माईं बाबाक मान देता जीवेशी मारिना प्रद्वार करिना सोरिना फोटसाक संगना पहिल्याच्या स्त्रीची पहिल्याच्या वस्तूंची आशा तो करिना आमी ई गर्जेंत देवासो मोक करसो उपदेश पाळता हूं हर एकले आमी ई गर्जेंत देवासो मोक करसो उपदेश पाळता हूं ई गर्जेंत जाऊं छे सर्व भक्तिक छटवटी को जाऊं पुरो मीस कुमसार कुमगार आराधन फेस्टा कुरसावाट इत्यादि करता असताना आमी देवासो मोक करसो उपदेश आमी पाळता हूं गारंटी आमी देवासो मोक करसो उपदेश पाळता हूं सकाळी संजेची मागणी आम्ही करत असताना संजेची आमोरी तेरस आम्ही करत असताना देवासो मोग आम्ही करता म्हणून प्रगटता देवासो मोग पहिल्याच्या संबंधांती दिसून येजे देवासो मोग पहिल्याच्या संबंधांती दिसून येजे डोळ्यांक दिसनातल्या त्या देवासो मोग करूंक आमकां सुलभ पण डोळ्यांक दिसच्या मनशांचो मोग करसो सबार पोटिंग कष्टांचे जाता डोळ्यांक दिसनांतल्या देवासो मोग करचे सुलभ जाता डोळ्यांक दिसच्या मनशांचो मोग करचे सबार पोटिंग कष्टांचे जाता
आमकां देवा थंय आसलो मोग आमच्या पेल्या थंय आसच्या संबंद थंय तो दिसून येजय. तो बळ मात्र आमच्या क्रिस्ती जिविताकच अर्थ मेळटा. एक अस्कत भुरगो खंय एक धाट्या मोठ्या भुरग्याक व्हवन आसलो. अस्कत भुरगो एका धाट्या मोठ्या भुरग्याक आपल्या खांद्यार व्हवन आसलो. एक स्त्री त्या अस्कत भुरग्या लागीं विचारता, तुमचो इतलो अस्कत दिसताय तो तुका जड जायना? ना, तो म्हजो धाकटो भाव, म्हणटा खंय तो अस्कत भुरगो. ना, तो म्हजो धाकटो भाव. पेल्या सोक मोग करचें म्हळ्यार सलीस न्हय मोगाचें न्हू, तरी तें एक वजें मोगाचें न्हू, स्वादीक वजें. वजें म्हळ्यार हांवें वय, पूण तें एक स्वादीक वजें पेल्या सो मोग करचें. सलीस न्हय, स्वादीक वजें तें जावन आसा. पेल्या सो मोग करचें म्हळ्यार म्हजे प्रास हांवें हेरांचो सड मोग करचो. तो म्हजो धाकटो भाव, तें म्हजें धाकटें भयण म्हणून हांवें लेखचें जावन आसा. जळच्या वातीत हांव न्हू आनी एक वात पेटयली जाल्यार जळच्या वातीचो उजवाड उणो जायना. उजवाड दोट्टो जाता, सड प्रकाश थंयसर फांकोंक कारण जाता. तशेंच आपणाक पेल्या खातीर खाली करता आसतना आपूण उणो जायना. हांव थोडेपटी चिंता घालें म्हळ्यार हांवें पेल्याक हांवें कांय इल्लेशें बरेंपण केलें जाल्यार हांव खाली जाता म्हणून आमी चिंतचें ना. बगार हांव बरोवन बरोवन येता, सोडोन सोडोन येता म्हणून जेजू आज आमकां सांगता. थोडी चिंतात, पेल्याच्या बऱ्याक जर तर हांव गेलीं जाल्यार त्रास जातात. थोडे धकले हांव दिता. बसार तुमी गर्भस्थीन स्त्रियेक जावंक पुरो, ह्या प्रायवंतांक जावंक पुरो, ह्या अंगविकल व्यक्तीक जागो दिता आसतना हांवें उबें रावचें, देखून म्हाका त्रास जातात. तांकां जागो दिलो जाल्यार हांवें कश्टाचें पडटा. चिंतयां पार्टीक तूं भायसरल्याय वाटेर कोणाचेंगे एक्सिडेंट जाला तर कुमो करूंक गेल्यार आस्पत्रेक व्हेलें जाल्यार पार्टी सुकता म्हणून आमकां त्रास जातात म्हणून आमकां बगप येवंक साद आसा. सोम्यासो उपादेस पेल्यासो मोग कर आमच्या सदांच्या आनी सालत्या घडितांनी समेत हांवें आनी तुवें पाळयेत. निराश जाल्ल्यांक उमेद दिता आसतना हांवें पेल्यासो मोग केल्ले बरी जाता. आस्कत्यांक आदार दिवन, एकसुऱ्यांक सांगात दिवन, रडतेल्यांक बुजोवन, निर्गातिकांक आसरो दिवन, भिवखुऱ्यांक धैर्य दिवन समेत हांवें पेल्यासो मोग करी येता. इतलो वेळ खंय गेल्लें बेबी? विचारलें बापायन. इतलो वेळ तूं खंय गेल्लें? तें भुरगें दुसऱ्या क्लासींत शिकोन आसलें आनी बापूय विचारता, इतलो वेळ कित्याक खंय गेल्लें? म्हजें फ्रेंड आज देवादीन जालां डॅडी, म्हजें फ्रेंड आज देवादीन जालां. देखून ताच्या मम्मीक हेरां भुरग्यांक सांगता बुजोवंक गेल्लीं. आमकां टिचरीन तांच्या घरा आपून व्हेल्लें. आमी ताच्या मम्मीक बुजोवंक गेल्लीं. तुवें कशें तिका बुजयलें म्हणून डॅडी त्या भुरग्या लागीं विचारता. रोडोन आसल्या तिच्या उसक्यार हांव चडलीं आनी तिच्या सांगता रडलीं. रोडोन आसल्या तिच्या उसक्यार हांव चडलीं आनी तिच्या सांगता रडलीं. जाप भुरग्याची सोम्यासो उपादेस पाळूंक हाच्या की वर्तें कितें जाय. तूं तुज्या पेल्याची जडती करूंक वेशी जाल्यार तुका तांचो मोग करूंक वेळ पावचो ना म्हणटा सामादर तेरेजा. इफ यू जज पीपल यू हॅव नो टायम टू लव देम, सेज सेंट मदर तेरेजा. येवकारिस्त आमकां देवाचो आनी पेल्याचो मोग शिकयता. पवित्र येवकारिस्ताच्या मेजार तावन मोगाचो उपादेस आमकां लाभला. जेजू म्हणटा, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. सोम्यान येवकारिस्त घडत आसतनाच उसारिल्लीं उतरां हीं जावन आसात. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें एकामेकाचो तुमी मोग करा. जुवांव अध्याय 13:30-5 ताची शिकोवण आयकल्लो ताचोच मोगाचो धर्मदूत जुवांव म्हणटा, कोणीय मनशान देवाक केदळो पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता. परत्यान हांव सांगता, कोणीय मनशान देवाक केदनाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता. जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 4:12 येवकारिस्त
मोगासो संस्कार आचरण करन जेजूक आमी सेवताऊं तसो आनी पेलेसो मोग करूंक येवकारिस्ता मरिफात आमी शिक्या. आमेन. सर्गी संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिन भी सर्गी संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आनी महिमा.